मे 2026 मेरेन रोड ॲक्सिडेंटात मरप्यांचो आंकडो फाटल्या वर्साच्या तुळेन कमी जाला अशें गोंय पुलिसांनी म्हायती दिल्या। अशें आसले तरी गंभीर जखमी जाल्ल्यांच्यो घडणुको 8 वयल्यान 20 पावल्यो। अशे तरेच्यो अपघातांनी 15% वाड दाखयता। 1 मे ते 31 मे 2026 मजगती गोंयांत 111 व्हेकल ॲक्सिडेंटांची नोंद जाली, जाल्यार 2025 मे मेरेन 110 अपघात जाल्ले। हे आंकडे ॲक्सिडेंटांनी 0.90% किरकोळ वाड जाल्ल्याचें दाखयतात। अशें आसलें तरी जीव घेवपी अपघातांचो आंकडो 19 वयल्यान 3 मेरेन सकयल येयला, तर रस्ते अपघातांत मरप्यांचो आंकडो 19 वयल्यान 3 पावला। गंभीर जखमी जाल्ल्यांच्यो घडणुको 8 वयल्यान 20 पावल्यो। अशे तरेचे अपघात 15% वाडल्यात, पुलीस सांगतात। साउथ गोवा ह्या वर्साक ट्रॅफिक सिनारियो रिगार्डिंग एक्सिडेंट compared to last year, that is as of May 2026, आमचे ह्या वर्साक एक्सिडेंट जे टोटल मोटर व्हेकल एक्सिडेंट आसा ते -7 आसा कंपेर्ड टू लास्ट इयर, आनी फॅटलिटीज म्हळ्यार फॅटल एक्सिडेंट्स जे आसा ते -17 सो लास्ट इयर आमचे अप टू मे 59 लोक फॅटल एक्सपायर जाल्ले एक्सिडेंटाक, आनी ह्या वर्साक आमी 42 इतलो कमी करपाक यश मेळयलां। ते पर्संटेज वायज गेले जाल्यार -28.8% आमी फॅटलांत कमी आसा ह्या वर्साक, आनी एक्सिडेंट -1.2% कमी रिपोर्ट जाला। सो मे म्हयन्याक पूर्व आमकां 19 फॅटल एक्सिडेंट जाल्ले, पूण ह्या वर्साक आमी मे म्हयनो म्हळ्यार ट्युरिस्ट सिजन जाता, त्या खातीर हेवी ट्रॅफिक वाडटा आमच्या हाचेर दोनी हायवेचेर। सो ह्या वर्सा आमी आमचे दोनी हायवे ज्यो लागता आमकां पोळे टू कोर्तालीम आनी मोले टू फोंडा, थंय आमी 3 स्पीड गनां बसयली ह्या वर्सा, आनी आमची इंटरसेप्टर गाडी, आनी तांकां सेपरेट प्रोग्राम काडून दिल्लो। सो आमकां दिसता की तो इफेक्टीव जाले ह्या वर्सा, आनी ह्या वर्सा आमचे फक्त 3 फॅटल जाले मे म्हयन्याक। सो आमचे 16 कमी जाले फॅटल एक्सिडेंट्स फक्त मे म्हयन्याचे पूर्व कंपेर केले जाल्यार। सो आतां टुरिस्ट सिजन सोंपपाक आयला, सो आमी आतां परत आमचे पयलींची जी स्ट्रॅटेजी आशिल्ली त्या प्रमाणे डिप्लॉयमेंट चालू दवरतले। आनीक लोकांक रिक्वेस्ट आसा, आतां पावस चालू जातलो आनी स्कुलां चालू जातली, सो मातशें कॅर घेवची स्टार्टिंगेक। आनीक पावसांक रातचे बी चलयता तेन्ना मातशें स्लो वचा, कित्याक थोडे कडेन गोरवां आसता, आनीक रोडी बी थोडे कडेन खराब जावपाक शकतात। नवे रोड जाल्यात सगळे, पूण खंय कितें आसत, सो मातशें स्लो चलया गाडयो, आनी रातचे डिपर बी मारा, फूल लायट मारनाका, आनी भुरग्यांक घेवन वता तेन्ना मातशें स्लो वचा, नाल्यार पावस चुकोवपा खातीर थोडे फास्ट वता आनी मागीर एक्सिडेंट जाता। स्पेशली आतां स्कूल स्टार्ट जातकीर दनपारच्या टायमार चड क्रिटिकल आसता, कित्याक लोकांक भुरग्यांक कलेक्ट करपाचें आसता फास्ट, आनी घरा कडेन वचून मागीर आपले परत कामाक वचपाचें आसता, सो त्या टायमार चड एक्सिडेंट रिपोर्ट जाता। सो आमचो रिक्वेस्ट इतलो आहा की मातशें पावसांत कॅर घेवची, एक्स्ट्रा कॅर घेवची, आनी हेल्मेट घालचें। काणकोण, मडगांव आनी फोंड्या मे म्हयन्यांत अपघात वाडल्यात। पोरू वर्साचे तुळेन अंदू अपघातांची टक्केवारी देंवल्या अशें ट्रॅफिक पुलीस सांगतात खरे, पूण राज्यांतल्या हेर वाठारांनी साबार कडेन गंभीर अपघात आनी ह्या अपघातांनी लोकांचे जीव गेल्ल्याच्यो घडणुको सोशल मिडिया वयल्यान लोकांनी शेअर केल्यात। पुलिसांनी नोंद करूंक नासलेल्यो घडणुको गोंयांत घडटात। नोंद जावंक ना हेचो अर्थ एक्सिडेंट जालेच नात असोय जायना।